एक संदेश एक संकल्प आमकां देशवासियांक दिल्लो आसा तो म्हळ्यार एक झाड माँ के नाम हो कन्सेप्ट जो आसा न्ही सबंद देशवासियांक दिल्लो आसा आनी त्या कन्सेप्टाच्या माध्यमांतल्यान की देशाचें पर्यटन वाचोवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान हांगा निसर्ग वाचोवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान एक संदेश आमकां सगळ्यांक दिल्लो आसा आनी तातूंतल्यानच आवयच्या नांवाचेर एक झाड लावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां मेसेज दिल्लो आसा. त्यामुळे हो कन्सेप्ट आमी गोंय विधानसभेक जे आसा आमी आमचे सगळे 40 आमदार मंत्री मुख्यमंत्री धरून जे आसा तांकां आमी अपील केलो आनी बायोडायवर्सिटीच्या माध्यमांतून आसा की विधानसभेच्या परिसरामध्ये 40 झाडां लावपाची आणि जगोवपाची अशा प्रकारचो मेसेज आमी सगळ्या आमदारांक दिल्लो आसा. आनी आज ताचो भाग म्हणून जो आसा न्ही आज आमी हांगा झाडां लावपाचो कार्यक्रम जो आसा तो आमी सुरवात केल्लो आसा. फुडली विधानसभा सप्तक की आमकां 40 आमदारांनी निदान प्रत्येक एक झाड तरी लावचें आनी आमचे विधानसभेचे कर्मचारी आनी आमी सगळे आमदार आनी हें झाड वाचोवचें आनी जेणे करून पर्यावरणाक मध्ये म्हणजे जो काय बदल दिसपडटा तो त्यामुळे झाडां लायले उपरांत जो आसा की तो जो आमी अपेक्षीत धरता झाडे लावा झाडे जगवा तो संदेश सबंद देशवासियांक दिवपाची गरज आसा आनी एक अर्थान की देशाचें किंवा जगाचें पर्यटन आमकां वाचोवपाची गरज आसा. कारण आज जागतीक लेवलाचेर जे बदल आमकां दिसपडटा ते दुश्परिणाम जायत पडले आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी सावध रावपाची गरज आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां की पंतप्रधान आमकां सगळ्यांक एक मेसेज दिलो. त्यामुळे हांव सगळ्या कडेन आज म्हणजे बाब गिरीश बाब आमचे लेगसी अफेर्स मिनिस्टर आमचे आलेक्स सिकेरा तशेंच आमचे सेक्रेटरी सगळे जण जे आसा आज माननीय मुख्यमंत्री ताणें स्वता झाड लायलें आसा आनी म्हणजे आमी जो मेसेज दिल्लो तो आमी आज आमी सगळ्यांक जो आमी अपील केलें तो सगळ्यांनी सुरवात केल्ली आसा आनी त्यामुळे सगळ्यांचे हांव आभार मानता. सो आनी कॉन्सेप्ट म्हणल्यार तो बटरफ्लाय गार्डनूय केलेलें आसा तुमचे हितून. सो हाव डू हय बटरफ्लाय गार्डन हो कन्सेप्ट जो आसा न्ही हांव हाजे पयलीं जो आसा न्ही तें म्हजे कडेन जो आसा न्ही खोतीगांव वायल्ड लायफ सेंचुरी अत्यंत सुंदर म्हणजे द बेस्ट आनी खूब पर्यटक जे आसा येवन ते पळयताले आनी त्यामुळे की ताजे गरज आनी ताजे जो बदल जो जाय पडटा दिसपडटा स्ट्रॉंग दिसपडटा म्हणजे त्याचप्रमाणे अशा तरेचें बटरफ्लाय गार्डन परत एकदां आमच्या विधानसभेच्या परिसरांत जाता तें पळोवन म्हाका खूब आनंद जाता. त्यामुळे आमचे बायोडायवर्सिटीचे मॅनेजिंग डायरेक्टर सेक्रेटरी मेंबर सेक्रेटरी आमचे प्रदीप सर म्हणटात प्रेमात ताजें हांव कौतूक करता कारण ते अशे इनोवेटीव कन्सेप्ट ताजे कडेन तो विचार करत आसतना इम्प्लिमेंट करता आसतना आनी आमकां आनी गोंयच्या लोकांक तो स्फूर्तपणे जे आसा प्रेरीत करता त्यामुळे ताजें हांव कौतूक करता. ओके गिरीश बाब कॉन्सेप्ट कसो पळयता तुमी आनी एवरीबडी एक कॉल दिलेले आसा स्पिकरान सीएमान की सगळ्यांनी एक झाड रोवचें. झाड रोवप हें सदांच खूब बरें आनी गरजेची गजाल आसा कारण आयज तुमी पळयता आसतलें एनवायरमेंट कसो चेंज जाला आसा क्लायमेट चेंज जाल्लो आसा आनी खंय ना खंय आमकां ह्या दृश्टिकोनांतल्यान झाडां रोवपाक जाय झाडां वाडोवपाक जाय आनी झाडां साल्वार करपाक जाय ही खूब गरजेची गजाल आसा. म्हणजे म्हाका दिसता सगल्यांनी समज हातभार लायलो आनी सगल्यांनी समज एक बरें पॉझिटीव डायरेक्शनान गेलें जाल्यार म्हाका दिसता हें गोंय आसा तें एनवायरमेंट फ्रेंडली जातलें आनी बरें उरतलें कारण ना की डिस्ट्रक्शन जें आसा तशें जावपाक जायना. हें एक बरी गजाल आसा कारण जेन्ना सुरवात केल्या आमी विधानसभेंतल्यान सुरवात केल्ली आसा ती बाकीच्या सगळे गोंयच्या काना कोपऱ्यान पावपाक जाय आनी झाडां जी आसा ती व्हडली जायसर आमी पळोवपाक जाय. हांगा अशें झाड रोयलें आनी तें फाटल्यान दवरिल्लें अशें जावपाक जायना. झाडां व्हडले जायसर आमी तेजो कॅर घेवपाक जाय. थँक्यू.